बेमोसम पावसान धुमाकूळ घातला। लोकांची शेतां इबाडिल्ल्यान लोक खंतीत आसात। अशीच देख पळोवपाक मेळटा ती म्हळ्यार आंबावली केपेची। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। सध्या आता गरमी इतली वाडल्या की दर एकलो म्हणटा की बेगिनान बेगीन पावसाळो सुरू जाल्यार पुरो। पूण सद्याक जो पावस अधून मधून पडटा म्हणजे अकस्मातपणे जो पावस पडटा, कांय कडेन इतलो पावस पडटा की तो सारको हिसपा भायरच आसा अशी स्थिती गांवच्या लोकांची आसा। आनीक हाका लागून जे कांय लोकांनी सद्याक जे वांयगण रोयिल्लें आनी ते वांयगणाचे कापणेचें काम आतां सुरू जालां। आनीक ह्या वेळाचेर कापणेचें काम जेन्ना सुरू जाता त्या वेळाचेर पारंपारीक पद्दतीन काम करपाचें सोडून कांय लोकांनी मशिनां घालून हें न्हुवपाचें काम सुरू केल्लें। पूण पावस पडिल्ल्यान त्या शेतांक इतलें उदक आसलां की त्या उदकाक आतां तें मशीन व्हरप कठीण जालां। जेन्ना तें मशीन व्हरता त्या वेळाचेर तें थंयच रुत्ता आनीक कशेंच मुखार वचना। आनी ह्या अशा सिच्युएशनाक कशा पद्दतीन शेत न्हुवून जे आज पर्यंत इतले कश्ट केल्ले भात घरां हाडप हो मोठो प्रश्न। अशी परिस्थिती सध्या आंबावली केपें हांगासरल्या कांय शेतकारांची जाल्या। आज शेत नुवपा येयलो मरे, शेत नुवपा येयलो म्हणटा मशीन कार येयलो म्हणटा हांव येयल्या मशीन घायल्यार ह्या शेतान मशीनच वचना। सामकें एकदम रमपा लागलें आनी म्हाजें सामकें संकट येयलें। तरी पूण मशीनकारान म्हणलें ट्राय करया म्हण ट्राय केलें तरी पूण जमना जालें तेका। 2 फावट ट्राय केली, आतां तिसरे फावटी तो सोडून गेलो। आतां म्हाजेर हें संकट येयलो अशें, आतां कितें करप म्हण तें म्हाका कळना। कित्याक लागून अशी परिस्थिती येयली? अकस्मात पावस येयलो आनी ही जमीन मरे मातशी मोव जाली। मोव जाल्ल्यान ती म्हाका दिसता मशीन रमो लागतरी ती जमीन मोव जातले रमलें। पूण थोडे काडलें काय कितें? थोडे सायडीन खंयच्यान मशीन वयता तें काडलें आनी आतां मशीन वचना तें उरलें। आनीक जे पळय काडलां न्हू तें सगळें व्यवस्थीत जालें काय? तें जालें थोडे व्यवस्थीत, थोडे रेबो येयलो, थोडे उदक पडलें। ते मशीनकाराक त्रास जावपा लागले, मागीर मशीनकारान तें सोडलें। मागीर तो रेबो येयल्लें भात तुमी कितें केलें? आमी तें घर व्हरून तें पायप उदक मारून धुवन तें मागीर आतां सुकयलें। मातशें तरी सुकयलां। तेका रोग येता काय कितें म्हण तेंय बी सांगपाक शकना। अशी म्हाजी परिस्थिती जाली। सध्या आतां हें कितलें सुमार भात उरलां आतां? मागीर आतां एक बकेटशें उरलां आतां। एक बकेटाक कितले पिशव्यो जाता सुमार? 22 पिशवी अशी जातल्यो। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।